शटर बंद करपाचें ते भितरसून लॉक आसता ताका ह्यो अशी लॅच आसा दोन लॅच ते घालपाच्यो भायर बंद मेन डोर तुमच्या मेन डोर हे गेला हे अशें करी जाल्यार हे ओपन जावपाक शकता. तो इझिली ओपन जाता मागीर इझिली ओपन जावपाक शकता. म्हणजे गव्हर्नमेंट प्रिमायसीस जाल्ल्या कारण तुमकां हे लॉक करपाची गरज ना. गरज धरूंक ना आमी. ओके तर तुम्ही ते चिंतूंक नासले की बाबा चोरी जातलीच म्हणून. हांगा तर पेट्रोलिंग आसता सो चोरी जातली हो अंदाज नासलो तुमकां. चोरी जातली हो केन्नाच अंदाज ना केन्नाच अंदाज ना. अंदाज आसलो जाल्यार तशें हे जातलें आनी तसो भंय नासलो गव्हर्नमेंट प्रिमायसीस त्या खातीर असो भंय आसता जाल्यार हांव बाकीच्या भाशेन लॅस घालतलो ना. आनी लॅस घालून बसून कितें फायदो जर 3 शॉपांक लॅस आसता डबल टिबल लॅस आसलेली व्हडल्या प्रॉपर लॅस घातलेली तेंच्यानी लॉक घातलेली आनी तेंच्यानी फोडले. तुमचे कितें कितें सद्या हे केल्लें आहा? कितें जालां आमचे हे आतां ही स्टुलां आसा ते आमी सगळे भितर दवरता. हांगा आमचे कॅश बॉक्स आसता पेपर्स आमी आमचे स्टेशनाचे बील झेरॉक्स मशिनाची सर्वीस करता कितें करता ते बिलां आसता आनी कितें आसता ही अशीं बिलां ते आमी त्या कॅश बॉक्सान सकयल दवरताले भितरूच काडून अशी स्टुलार दवरले जाय आसली. दुसरें वा ह्या हितून एक तुमी चादर म्हटल्यार ह्या कपड्यान हांव झेरॉक्स मशीन कवर करता. चादरेन झेरॉक्स मशीन धापता तुमी? धापता आमी दापून वयता. सो त्या मशिनात हो कपडो एका दुसऱ्या स्टुलार आसलो आनी त्याच्या बरोबर नाक दाखयता हो एक नॅपकीन आसलो. आतां हेका आमचें कितें येता परना म्हणून हांवें तो कवर पेपरान कवर करून दवरला. हो कोण होता तो चोरांचो? हो चोरांचो डेफिनेटली हो चोरांचो तेंचो. आतां कोण आमी कंप्लेन घेवन गेले काय ना तुमकां अशें तेंचें कितें तरी मेळ हें जाल्यार म्हटल्यार जाल्यार आमकां हो दिवपाक मेळटा. म्हणजे एक एविडन्स तुमच्याकडे आसा सध्या चोराचो? हय तेतून आतां तुमकां मागीर पॅट्सा कडसून तो वास काडपाक जावं कितें करपाक जावं जाल्यार ते कितें करतले आमी. हांवें हात लावच्या पयलीं हेका दिला. आतां तुमकां दाखयता आसतना मातसो हेचेर हात बोट म्हाजें तेकलां मातशें. ओके दाखया मातसो ते कितें हा टॉवेल हा? टॉवेल आहा तो नॅपकीन आसता पळय त्या टायप टॉवेल आसा आसा. नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन आम्ही सध्या तुमच्या समोर येयलेले आसा. ही नवी अपडेट परत एकदा अशा तरेन आता की सध्या आम्ही आसा म्हापसा आमकां अशी खबर कळलेली आसा म्हापसा मामलेदार ऑफिसा कडेन हांगासर जी कांय दिन दयालाची जी शॉपां आसा ती रातच्या टायमार हांगासर कांय चोरट्यांनी फोडली गेली. हांगासर 4 शॉपां जी दिन दयालाची आसली ती रातच्या टायमार फोडली गेली. जी शॉपां फोडली गेली त्यांचे जे मेन दाराची जी लॅच आसा ती ओपन करून त्यांचे जे काही चिल्लर जे वगैरे पैसे वगैरे आसा ते पूर्ण पैसे ह्या चोरट्यांनी चोरी केल्याचो प्रकार सध्या म्हापसा मामलेदार ऑफिसा कडेन सध्या हांगासर घडलेलो आसा. ही जी चोरी जाली आसा ती रातच्या टायमार जाल्ली अशी इन्फॉर्मेशन सध्या आमकां मेळ्ळी आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया जे दिन दयालाचे शॉपांचे जे ओनर्स आसा त्यांच्याच कडेन नेमके ह्या चोरयेची अपडेट कितें आनी कितें तरेन ही चोरी जाल्या पळय ती. सॅटर्डे बंद आमची. केन्ना चोरी जाली ही? काय खबर ना आमकां. आतां राती आसतली कित्याक तेंणी आमकां सकाळीच फोन केला आनी सांगलें आमची शॉपां फोडल्या म्हणून. कितली फोडल्या? 4 फोडल्या. आतां 4 शॉपां वांगडाच फोडल्या? वांगडाच फोडल्या आसतली कटरान सगळी कातरून फोडल्या. तुमी जेन्ना शॉपार पावली तेन्ना कितें दृश्य दिसलें? हांगर कितें पयलें सकाळी फुडें? पळय जाल्यार आमची शॉप उगडी आसा आनी लॉक बी काडून तेंच्यांनी उडयला आनी आमचे पयशांचे डबो बी तेंच्यांनी उगडून थंय दवरला. तशें कंप्युटर बी तशें चोरूंक ना आमचे पूण पयशे येले तेंच्यांनी. पयशे येले? हय हय. ओके. आमी एका स्टॅम्प पेपर बी हाडपाक आमी पयशे दवरले न्हू ते येले तेंच्यांनी. ते येले. ऑलमोस्ट कितले पयशे चोरी गेले आसतले? चड आसले आनी ते चिल्लर मोड आसलेली न्हू ते आमी मेजून दवरूंक ना आनी ते देवाचे पयशे पळय लक्ष्मी पुजन आसता पळय ते बी आसतले भरपूर आसतले. ते पयशे सगळे फोडले? ओके. हे काल राती हे जाले अंदाज कसो? हय हय. ओके. म्हणजे तुम्ही सकाळी येयले तेन्ना पळय कितें लॉक फोडला डायरेक्ट? हय लॉक कटरान कातरला लॉक काडून सायडीक दवरला. 4 दुकानांची लॉकां कटरान हय काडल्या? हय हय. तुमकां कितें कोणाचो डावट बीन असो? डावट म्हणून आतां कशें घडलें चोर भोंवता न्हू हांगा. ओके. आतां तेंच्यांनी पळोवपाचें. कितें पुलीस कंप्लेन केली तुमी? ना अजून अजून करूंक ना? हय. ओके. म्हणजे तांकां ते पयशेच जाय अशें म्हाका हें दिसलें. तांकां ते वस्तूंचे पडलेले ना, पयशेच जाय पयशेच जाय. कितें सस्पेक्टेड कितें तुमकां डावट आहा कोणाचेर? कित्याक कसं हे घडलां ते सद्या म्हापसा मार्केटा कडेन आहा न्हू. पूण रातचे हांगर कितें ते पेट्रोलिंग जावंक जाय न्हू ते जायना.
पेट्रोलिंग दिसतं जायना. ना जायना दिसता म्हणून ही चोरी वांगडाच 4 शॉपां फोडप म्हणजे बरोबर न्हू. आनी वयल्यान ही गव्हर्मेंट प्लेस, कलेक्टराची प्लेस ही, आनी तितून चोरी जावप म्हणजे मग एक दुख्ख काय दिसता. रातच्या टायम हांगासर कोण पुलीस नासता? ट्रेजरी नासता, आसता ही गेट सुद्दां ओपन आसता रातची. म्हणजे भितर कोणूय रातचो येवं शकता. कोणूय येवंक शकता अशें जालें ना. हे 4 गाड्यो फोडप म्हणजे कोणूय येवंक शकता, कितेंय करूंक शकता. हेजेर वॉच ना. कॅशीचे आणि बाकीचे 3 आहात ते झेरॉक्स मशीन. हय म्हाज्या गॅसाचे हांव मॅकॅनीक न्हू, म्हणून म्हाजे गॅसाचे बाकीची सगळी रिलेटेड टू कलेक्टर ऑफिस सगळ्यांक लागता. झेरॉक्स म्हणून आनी टायपींग. तुमचे कितें कितें हें जालां? म्हाजें अशें आनी भितर पळोवंक ना. अजून पळोवंक ना. सामान दवरला तशें, फक्त कॅश ड्रॉवर उगडला. कॅश ड्रॉवर नासली म्हाजी व्हडलीशी, बेश्टे बारीक मोडचे पयशे आसले. मग- कॅश दवरीत ना. म्हणजे सगळ्यांचे कॅशूच चडशी गायब जाल्ली आसा. सगळ्यांचे पयशे जाल्यार कॅशाकूच लागून तेंच्यांनी हें केला काय दिसता. सामान तशें कितें गायब जाला चोरी? सगळे चिल्लर कशी दवरता ती चड अशी 500-600 रुपयाची सामान आसा सगळ्यांत. सामान आसा सगळी 4 शॉपां वांगडाच फोडली गेली. हय 4 शॉपां. ओके. कितें सांगूंक सोदता आतां पुलिसाक तुमी? मेन म्हणजे हांगासर पेट्रोलिंग वाडोवपाचें आनी अनऑथरायज एंट्री दिवंक जायना. हरशी दिसाची आमकां कितें करता, आमकांच भितर एंट्री मेळना. एंट्री मेळना. चोर पावतात हांगासर. म्हणजे ते कशें कितें ते तेंच्यांनी सारकें पेट्रोलिंग करपाक जाय. आमी गाडी घेवन आमी स्वताच्या शॉपाचेर येता जाल्यार आमकां ते आडायतात. भितर एंट्री तुमकां दिन ओनरांक? आमकां ओनरांक एंट्री नासता. पूण आतां हे रातचे कशें पावले ते आतां तेची सारकी तशें पेट्रोलिंग करूंक जाय. म्हणजे ते पब्लिकाक फक्त त्रास जावपा पुरती आसूंक जायना. कसली जी रुल्स नाल्यार कितें रेग्युलेशन्स करता ते पब्लिकाक त्रास जावपा सारकें आसूंक जायना. की ती खरोखर तेच्या पासून कितें तरी उत्पन्न जाता. म्हणजे कितें आतां रिजल्ट पळय कितें जालो, गाडी आडायतात आमचे, पूण रिजल्ट कितें येयलो, चोरी जाली आमच्या तेची. म्हणजे कितें पेट्रोलिंग करता ते सारकें सिस्टमॅटीक आसूंक जाय. जे लोकांक दाखोवच्या खातीर अशें आसूंक जायना. जे म्हणजे पब्लिकाक तेजो यूज जावपाक जाय, फक्त त्रास जावपाक न्हू. म्हणजे दिसाच्या जाग्यार फक्त दाखोवपा खातीर दाखोवपाचें तशें जालें न्ही. आतां आमचे खरोखर रिजल्ट कितें येयलो, आतां एक्चुअली तेंच्यांनी कितें अनऑथरायज कोणाची एंट्री जावंक जायना म्हणून तेजें पेट्रोलिंग दवरलेलें. पूण तेजो रिजल्ट येयलो पळय, अनऑथरायजूच येयलें न्ही अशें. गव्हर्मेंट ऑफिसांतून एक हे येयल्लो की तो गॅस सिलिंडर ताका रातको नायटी इलेक्शन कावंटिंगा खातीर जाय आसलो, म्हणून तो तांकां दिवपा खातीर येयल्लो, दितलो आनी तो वयतलो. तेचे सायड डेज तो पळयता जाल्यार म्हाका सकाळीं फुडें ताका एक फोन येयलो कितें प्रमाणान अशें जालां. आमी आतां त्या प्रमाणे घरा वचून रेडी जाली आनी येयले आनी पळयता जाल्यार ही आमचे दार ओपन आसा. हांव तो हांवें म्हाज्या शॉपाचो व्हिडियो बारीकसो व्हिडियो काडलेलो आसा, तो हांव रिपोर्टरांक धाडटा हांकां आनी करता. तो आमचे कशें आमचो गव्हर्मेंट प्रमायसीस जाल्ल्या कारणान आमी पयलीं डेप्युटी कलेक्टरा कडेन डेप्युटी कलेक्टर 2 आसा तेंचे कडेन उलयल्या येयल्या. पयलीं एक कंप्लेन आमी तांकां दिता कित्याक ह्या प्रमायसीस तांकां आमी इंटिमेशन दिता पयलीं आनी मागीर आमी पुलीस स्टेशनार दिता कंप्लेन. तेंच्या थ्रू गेल्ली बरी जाता कित्याक कारण तेंचो प्रमायसीस आनी तांकां फॉलोअप करपाक बरें जातालें. कितें डिसिजन घेवपाचें, CCTV कॅमेरा घालपाचें, कितें करपाचें, हांगा पुलीस प्रोटेक्शन नायट टायम वाडोवपाचें, कितें करपाचें, दिसाचें सगळें आसता. तितलो सगळो इशू येयना. केन्ना आमी नासता तेन्ना हें करता, प्रेमायसीस बंद असो आसता, हॉलिडे आसता, विकली ऑफ 2 दीस आसता, सॅटर्डे संडे, काय गव्हर्मेंट हॉलिडेज आसता तेन्ना नायटी बिटी तेंच्यांनी 1-2 पुलीस दवरपाक जाय, कितें करूंक जाय पेट्रोलिंगा खातीर कंटिन्यूस दवरपाक जाय. आयज आमचें जालो, फाल्यां गव्हर्मेंट ऑफिसाचे जे रिकॉर्ड्स आसतात ते रिकॉर्ड सोडोवपाक शकता. अशें येवन कोणूय अशें रिकॉर्ड सोडोवपाक शकता. त्या खातीर आमी पयलीं डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयल्या, डेप्युटी कलेक्टराक ते कंप्लेन दिता आनी तेंचे कडसून फुडें वचोनी, तेंच्या कडसून पुलीस कंप्लेन वचोनी म्हणटा तुमी? तेंचे कडसून मागीर पुलीस वचोनी, सेम कॉपी तांकां वचोनी मागीर अशें हें करता आमी. ओके. आतां जे चोरटे जे चोरी जाले पळय तुमकां सस्पेक्टेड म्हणून कितें दिसता हेचेर? आतां सस्पेक्टेड म्हटल्यार हांव तेचेर कांयच उलोवंक शकना. सस्पेक्टेड अशें म्हणजे आतां आमचें सामान कांय व्हरोंक ना. म्हाज्या शॉपार झेरॉक्स मशीन आसा, म्हाजे कंप्युटर आसा, तेचो मागीर प्रिंटर आसा आनी आसा, ताका कांयच हात लावंक ना. फक्त हेंच केलां, कितें तें बारीक चिल्लर कॅश आहा पळय तीच येल्या. आमी काय व्हडलेचे कॅश दवरिना. व्हडली कॅश आमची चिल्लर कॅश व्हरप आनी व्हडली व्हरप चोरी ही चोरीच न्हू. चोरी ती चोरी. मागीर तेच म्हणटा चोरी ती चोरीच. फक्त कॅशूच येल्या. आतां ते बाकीचे 3 आहा ते म्हणटा आमी ते कॅशूच येल्या, आनीक कांय ना. आतां म्हाजें कितें आसलें, म्हाजे लॉक आजून पर्यंत सादेच आसा. कंपनीचे लॉक दिला पळय तेच आसा.
तेच आसा प्रेस लॉक. हांवें हेंच्या भाशेन आनी तशें लेज घालून आनी लॉक घालूंक ना. म्हणजे ओपन करपाक एक्चुली ते इजी, पूण बाकी म्हाका आतां कितें जाता, म्हाजें इजी पूण बाकीच्यांचें हार्ड न्हू, ते कट केलां.